हां ते सावळे लागलेलो कोण पळयतलो नाताले पळय ये जामत बेस्ट झालं हो सकाळ द्यावं याद गुड भुरग्यातल्या पता येते जाणटो म्हणटले कितें तें नाल्ल जरी फाटतो नाका जालें वेरी गुड पुसता सायडीन ट्राय पावर फुला सामकी पाटले बिटले पळय अनिकेत मातशें भितरू मारपाले वर्सावळीचे सगळे नाला फातोर्डा मतदारसंघातले निवळ करपाचें काम आतां सुरवात केलां. हें वर्सावळीचें काम, हातूंत कितें नविदाद ना, पूण तें करपाक जाय आनी पावसाचे पयलीं करपाक जाय. पावस लागतकच करून कांय फायदो ना. आमी जे मॅट डिपार्टमेंट सांगता ते भशेन 23 तारीख ते 26 तारीख मेरेन पावस लागपाचो आहा. ताजे पयलींच आमी सगळे नाला क्लीन करतले. पूण हे नाला क्लीन करपाचें सोडून जें कितें फातोर्डान चकाचक म्हणून करूंक जाय तें आमी 9 मार्चाक सुरवात केल्लें. म्हळ्यार ऑलमोस्ट आतां 2.5 म्हयने जाल्ले आहा. आज 16 मे. सो 9 मार्चाक सुरवात केल्ली वच 2 म्हयने आनी 7 दीस जाल्ले आहा. आमी हातून 80% काम केल्लें आहा. कामरान जें काम करूंक जाय आशिल्लें, सरकारान जें काम करूंक जाय आशिल्लें तें आमी 25 लेबर आनी आमी 200 तरी ट्रीप 3 लोकेशनांनी घाल्ल्यो आहा. आनी फातोर्डा आमचे कुस्तार आमी निवळ केल्ले. आनी जंय कोणाचें खंय उरलां जर जाल्यार ताणें आमकां कॉन्टेक्ट करचें. तें आमी प्री मॉन्सुनानूच क्लीन करून दितात. सो फातोर्डा चकाचक आहा. खूब डेव्हलपमेंट इनिशिएटीव घेतिल्ले आहा. 3 फुटसाल ग्रावंड आतां रेडी जातात. 3 फुटसाल ग्रावंड. 1 फुटसाल फुडल्या आठवड्याक इनॉग्रेट जातलो. एक व्हडलो आहा तो स्टेटहूड डेच्या दिसा जातलो आनी एक म्हजे वाडदिवसाचे पयले दिसा असो जातलो माडेला. सो हे 3 फुटसाल ग्रावंड. वी वॉन्ट दी यंगस्टर्स टू प्ले फुटबॉल एंड नॉट प्ले ऑन द फोन. फुटबॉल म्हणटा तो आमचो स्टेट स्पोर्ट. ताका एनकरेजमेंट दिवपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें आमी करतात. ओपन स्पेसीस आनी मेजर डेव्हलपमेंट ऑफ रेक्रिएशन हेंय बी आमी हातान घेतिल्लें आहा. जी सुडाच्या अंडर ही कामां थोडी सुरवात जावपाची आहा. आतां म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन फुडें पडटा अशें दिसता. ताजे खातीर आमी मातशें स्लो गेल्ले आहा. नाजाल्यार हें सगळें वॉज एक्चुली गेटींग रेडी फॉर द म्युन्सिपल इलेक्शन. आतां म्युन्सिपल इलेक्शन म्हणजे धडधड ना आनी केस एडमीट आहा पूण जुनान येतली. ताजे खातीर आमी मातशें ही जी कामां आहा ती मातशी स्लो दवरली. म्हणून आमी इलेक्शन रेडी आसात. जे लोक सांगतात तुमकां की ते इलेक्शन रेडी आहात ते चिटींग रेडी आहा. म्हळ्यार तांचे कडेन खंय मॅनिप्युलेशन करून खंयचो वॉर्डान कितें रिजर्वेशन घालतले हें हाजेर तांचे आदारीत आहा. आमी हे लोक आहात आमचे कडेन. आमकां सगळ्या मतदारसंघ वळखतात. आमकां आमी खंयी घालूंक शकतात. आमकां काम करून तांचें दिवंक शकता. ही कॅपेसिटी आमकां आसा आनी लोकांची जी कितें कामां आहा ती आमी करतले. कॉस्ट कितलो पडटलो हेजो? हें 25 लाखाचें. हें ल्हान काम रे, हें वर्सावळीचें काम. पूण अशी खूब कामां चालू आहा. जी कामां आमी केल्या ती कोटभर रुपयाची कामां केल्ली आहा. ओन्ली चकाचक म्हणटा कशें स्लॅब काडून क्लीन केल्लें आहा. घरां क्लीन करता पळय तुज्या
आमी आमचे घरा करतात ते भशेन आमी लोकांचें काम करून दिल्लें आहा. खंयचे नाला घेतला तुम्ही आता हे हे साफ सगळे नाला जितले वातावरणात येतात ते नाला क्लीन जातात. ओल्ड मार्केट आहे. मार्केट हो आनी आगाडेन आहा ते सगळे जातात. ह्या नालान पावस पडना जी सुडा SGPDA चूक जाल्ली आतां तातूंत खूब इम्प्रुवमेंट जाला आसूंक जाय कित्याक नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायनाक ताणें कनेक्शन दिल्लें आहा. ह्या वर्सा तें तुका दिसचें ना पूण हें फ्लोईंग जर जाता जाल्यार तें दिश्टी पडप गरजेचें कित्याक तातूंतच तें आमी रिकनेक्ट करूंक शकता. आतां सरकारान आनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनान रिवर सालान जी सिवेज वता ती खंयच्यान वता तातूंत मेन 2 जागे तांणी धरल्या म्हणटा ते सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SGPDAचो कॉम्प्लेक्स. दोनूय पर्सनली तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमचे कडेन तें ना. SGPDA इज लायक अ गव्हर्मेंट इन इटसेल्फ. सो जावन पसून हे SGPDAचे मार्केट पसून आमी आतां एक गव्हर्मेंट एजन्सीक सोडून म्हळ्यार SPDA तें करना, GSIDC तें करना. मायकल लोबोक सांगून जालें हांवें. मायकल लोबो म्हाका डेटी दिता, तो डेट कशें दिता पळय तश्यो डेटी दिता आनी त्या हावियार जायत आहा केस. सो आतां आनी ती डेट सोड. आमी आतां एक नवें हें पळयलां आनी वी वील बिफोर द इलेक्शन्स यू वील सी दॅट अ मॉडल द मोस्ट मॉडर्न मार्केट. नुस्तें म्हणटा तें आमचें शीत कडी रायस हें जर बरें घेतलें जाल्यार नुस्तें हायजिनीक जाग्यार घेवंक जाय. ती हायजिनीक जागो खंयचो आनी कसो आसतलो ताजो आमी इलेक्शनाचे पयलीं मॉडल दितले आनी हांगा जर पास जाता जाल्यार गोंयभर आमकां पास करप अशें आमचें आग्रह आहा. होलसेल मार्केट म्हणटा तें BJPचें ATM जाल्लें आहा. ATM एनी टायम मनी. सो तें ओपन जावचेंच ना. तें अशें उरप म्हणल्यार तें ATM चालू उरप. ओपन जावप म्हणल्यार ATM बंद जावप. सो तें ATM चालू दवरपा खातीर तें होलसेल मार्केट आनी उगडें जावचें ना अशें म्हाका दिसता. सरकार बदलता करून चेंज उगडें जावपाचें.